शुभ वार्ता जुआंव अवस्वर 17 वोल 11 तावन 19. त्यावेळी आपली दीश सरगार लावन जेजून म्हळें, पवित बापा, तुवें म्हाका दिल्याय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ, अशें तेय आमचे बरीस एक जावच्याक. म्हाका तुवें दिलेय तांचे सवें आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें, अशें पवित पुस्तकी बरोवन आसलें सद्दी जालें. जाचे निसंतान जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आनी आतां हांव तुजेशी फाटीं येतां. म्हजो संतोश तांकां संपूर्णायेन मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हें परी उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला, आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, पूण तांकां वायटांतल्यान राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित कर. तुजें उतर सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारांत धाडल्यात, आनी ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयल्ले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. नियाळ. देवान रचलेलें सक्कड बरें आनी संपूर्ण. देवान रचलेलो संवसार सर बरेपणान भरला. हें बरेपण देवाचे कृपेन मानून घेयचें. ह्या संवसारार आसलें बरेपण साबारपोटी मनशान आपले स्वार्था खातीर उपयोग करून स्वार्थी संवसार करून घेतला. संवसारांत आसुनी संवसाराची जायनासतना देवाच्या राज्याचे मोलाची बराजे म्हणून जेजू उलो दिता. जेजून ह्या संवसारांत आमकां ताच्या सक्तेन आनी पवितपणान धाडलां. ती सकत आनी पवितपण स्वार्थी संवसारांतावन मेकळी करून निस्वार्थी संवसार बांदून आपोवणें दिता.